आमी सदांच आमची चळवळ जी आसा ती कुळ मुणकाराच्या सपोर्टा खातीर, शेतकऱ्यांच्या सपोर्टा खातीर आमी अशीच चालू दवरतले। आणि आतांच हे प्रेस कॉन्फरन्स आमी घेता तेजे पयलीं आमी आमची सभा घेतलेली आसा आणि ह्या सभेन आमी निर्णय घेतलेलो आसा की जे विधानसभेचे अधिवेशन जातले त्या विधानसभेच्या अधिवेशनान आमी पयलेच दिसा विधानसभेचेर सगळे शेतकरी, सगळे कुळ आणि मुणकार, खास करून पेडणे, बार्देस आणि संपूर्ण गोंयांतले धडक मोर्चा दिवपाचो आमी निर्णय हांगा जाहीर करता। आणि टायम टू टायम ह्या सरकाराक, खास करून आमचो हो निर्णय हा कुळ मुणकाराचो, तेजे बद्दल जाब विचारपाक आमी सदांच फुडें आसतले, सदांच आमी तत्पर आसतले। जो पर्यंत हो पर्रीकर सरकार कुळ मुणकार कायद्यान दुरुस्ती केलेली फाटी घेयना तो पर्यंत आमचो लढो, आमची ही चळवळ सदांच चालू उरतली। प्रत्येक फाटी जेन्ना इलेक्शनाचो टायम येता तेन्ना पर्रीकार अशी गुंडलसांव करता आणि लोकांक अशें स्टेटमेंट करता। गेल्या त्या इलेक्शनात झेडपी इलेक्शनात हेच भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान आनी तांचे मुख्यमंत्र्यांनी हेच सांगिल्लें की बाबा आमी कुळ मुणकार विधेयक कुळ कायदो आमी फाटी घेतले, पण प्रत्यक्षांत आमी पळयतात की 2.5 वर्सां जालीं खंयचे एक क्लॉज काडटात, कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंग काडटात, खंयचे सनसेट क्लॉज काडटात, मदले कलम कोर्टात वचपाचे तशेंच दवरतात। आज पर्यंत ह्या लोकांनी फक्त जेन्ना जेन्ना इलेक्शनां जाल्यात तेन्ना लोकांक फकत आश्वासनां दिल्यात आनी आश्वासनाक भुलून आमचो लोक भारतीय जनता पार्टीच्या फाटल्यान आसतात। त्या खातीर ह्या फाटी आमी लोकांक आव्हान करतात की भारतीय जनता पार्टीच्या आनी पर्रीकाराच्या नादाक तुमी लागनाकात।